रितीच्या बाबनीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 13वो विस्वर वड 31 ते 35 पर्यंत. लूक चॅप्टर 13 वर्सीस 31-35. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. तेच घडयेर फारिजेवांतले कांय जाण जेजूक सांगूंक लागले, हांगा सरलो भायर सरून वच, तर हेरोद तुजो जीव काडूंक सोदता. आनी ताणें म्हणलें, वचात आनी त्या खोल्याक अशें सांगात, चोतराय दवर, हांव आज आनी फाल्यां देंवचार काडटा आनी पिडा रोग बरो करता आनी तिसऱ्या दिसा म्हजो शेवट जोडटलो. तरी पूण आज फाल्यां आनी परवां हांवें चलत रावंक जाय, तर जेरुजाल्या भायर मरूंक एका प्रवाद्याक पुटवना. जेरुजाल्या जेरुजाल्या तूं प्रवाद्यांक जिवेशी मारताय आनी देवान तुज्या थंय धाडलेल्यांक फातरायताय. कुंभी आपल्या पाकोट्या तोळा आपल्या पिलांक करता तशें, कितले पावटी म्हूण तुज्या भुरग्या बाळांक एकठांय करूंक हांव आशेतालो, पूण तें तुका नाका जालें. चोतराय दवर, तुमचें घर देव तुमकां सोडून दिता. सर्वेस्वराचे नांवान येता ताका जोय, अशें तुमी म्हणचो वेळ पावसोर. तुमी म्हाका आनीक पळोवची नात म्हूण हांव तुमकां सांगता. प्रितीच्या बाबडीन आयचें शिवर्तमान जें आमी आतांच वाचलां तातूंत आमी पळयता जेजूचो वेळ पावता ह्या संवसारांतलो वचोंक. कित्याक बाबडीन फारिजो जेजू कडेन येतात आनी म्हणटात, हांगासरलो भायर सरून वच, तर हेरोद तुजो जीव काडूंक सोदता. भाबणीन हे फारिजो दोमशास्त्री हे याज्ञीक आसले, ते जेजूक नाकारताले, ते जेजू बरोबर बरे भाशेन चलनासले, ते जेजूक त्रास कोत्ताले, ते सजमताले, ते सगळें जे शिकल्यात ते सगळें जाणू आसले, ते जे तांकां सगळें सांगलां तें सत, ते कोणाचेच आयकपाक तयार नासले. म्हणटकच जेन्ना जेजू आतां देवाचें उतर शिकोवंक लागलो, अजापां करूंक लागलो, मिलाग्री करूंक लागलो, लोकांक बरी करूंक लागलो, बुकेल्ल्यांक जेवण दिवंक लागलो, कुड्ड्यांक दोडे, बेऱ्यांक खाण आनी मेलेल्यांक पुनर जेवन करूंक लागलो, आतां लोक ह्या फारिजेवांक दोमशास्त्रांक सोडून आतां जेजूच्या पाटल्यान लागलो. आनी भाव भयणीनो जेन्ना हे फारिजो पळयतात की सगळो लोक तांकां सोडून आतां जेजूच्या पाटल्यान लागल्यात, ते आतां येताले जेजू कडेन जेजूक त्रास करपाक, जेजूक एक म्हणून फसोवपाक आनी जेजूक कसल्या त्रासान उडोवपाक. पूण जेजू भाव भयणीनो जेजू जावन आसा देव, ताचे कडेन जाणवाय आसली देवाची, म्हणून सगळी रितीन ह्या फारिजेवान दोमशास्त्री याज्ञिकान ताका फसोवंक कमेस केलें, पूण जेजून तांकां फसोवपाक दिवना. आनी शेकी कितें घडटा, हे फारिजो दोमशास्त्री हे याज्ञीक आतां हेरोद पातशाय कडेन वेतात आनी हेरोद पातशायक सांगतात, हो जो जेजू आसा ताका तुमी त्रासान घालात, तुमी ताका बुणकडीन घालात, तो अशें कोत्ता, तो तुमचेर आड उलयता. म्हणजे फुटके गोवायकी घेवन आतां ते जेजूंक त्रासान उडोवंक सोदताले. म्हणटच जेन्ना हे थाराव घेतलो आनी आतां हेरोद पातशायन आतां ह्या फारिजेवांक दोमशास्त्रांक खोशी करपाक ताणें आतां ही सुरवात केली, हे फारिजो येतात जेजू कडेन म्हणटात, हांगासरलो भायर सरून वच, तर हेरोद तुजो जीव काडूंक सोदता. भाव भयणीनो हेरोद जेजूचो जीव काडूंक सोदिनासलो, पूण हे फारिजो दोमशास्त्री आनी जे याज्ञीक आसले जे भियेताले जेजू, कित्याक जेजून आतां तांचें सगळें जें काम ते कोत्ताले, ते धर्माचें काम ते सगळें पिड्यार केलें, आनी आतां जेजू देवाचो मोग, देवाची शांती, देवाची कृपा, देवाची जाणवाय शिकयतालो आनी लोक आतां जेजूच्या पाटल्यान लागलो. म्हणटच भाव भयणी न्हू हे आतां फारिजेवान दोमशास्त्री हेरोद पातशा कडेन वचून आतां ते सांगता, हेरोद पातशा जेन्ना तयारी कोत्ता ते आतां एक ढोंगी लोक येता जेजू कडेन म्हणटा, तूं हांगासरले भायर सरून वच, कित्याक हेरोद पातशा तुज्या पाटल्यान लागला, तुका मारून सोडूंक सोदता, मारूंक सोदता. म्हणटच भाव भयणी न्हू आयज आमी जेन्ना हे जी देख आमी फारिजेवान दोमशास्त्रीची पळयता,
आमी आमकांच आयज 2000 वर्सां जावन आमकांच हो प्रश्न विचारुया ह्या दोम शास्त्र्या भाशेन ह्या फारिजिया भाशेन आमी जियेता काय कोण देवाचें उतर परगट कोत्ता कोण सत परगट कोत्ता देवाच्या उतरा बरोबर पवित्र आत्म्याच्या आदारान मिलाग्री अजाबां सगळें बरें कोत्ता दोन करिना पूण खरें कोणी सत्य सांगता आनी दोन कोत्ता आमी ताचेर आड येता काय आमी तांगा त्रासान उडोवंक सोदता काय आमी इग्रज मातीन आमच्या लिडरां कडेन वचोन आमी तांगा त्रासान उडोवंक सोदता काय भाव म्हणून आमी अशें कोत्ता जाल्यार केलां जाल्यार आमी व्हडले डोंगी वी आर हिपोक्रेट्स कित्याक आमचो संबंद जेजूशी ना आमी पवित्र आत्म्यांक कशे भाशेन पारखूंक जाय कशे भाशेन पवित्र आत्म्याचें काम आसा तें आमी करूंक पावना आमी आमच्याच कामांक आमी आमच्या आमी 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 भियेता आमी आमीच जें कोत्ता तें आमकां खोशयेन आमी करिना देखून कोण देवाचें काम कोत्ता तो तांचेर आड येवन तांकां त्रासान उडोवंक आमी आतां वावुरता आयज भोंवणी आमी अशें केलां जाल्यार आमी देवा कडेन येवन देवाचें बोक्सणें मागुया ज्या लोकांचें नांव पिड्यार केलां जो लोकांक आमी त्रास केला जो लोकांक आमी दुमाळो दिला जो लोकांक आमी नाकारला जो लोकांचे जो लोक देवाचें नांव उतर परगट कोत्ता ताचें नांव पिड्यार केलां तांचे कडेन येवन आमी देवाचें बोक्सणें मागुया भाव भयणांनो हें देवाचें बोक्सणें मागपाक ज्या लोकां कडेन आमी वचोन ताचेर आड गेल्यां तांचे कडेन बोक्सणें मागपाक आमकां जाय खालतेंपण खालती जाल्यां जाल्यार आमी येतले आमी चूक मानतले देवा कडसून ज्या कोणाचें आमी नांव पिड्यार केलां ताजे कडसून आमी येवन आमी तांकां बोक्सणें मागतले आनी तेन्नाच की देव आमचें तारण कोत्ता तेन्नाच की आमकां पवित्र आत्मा दिता तेन्नाच की आमचें जिवीत बदलता तेन्नाच की आमचें जिवीत खरेपणी भावार्थीचें क्रिस्ती जिवीत जाता तर आयज भाव भयणीनो खेरीत भाशेन ह्या शुवर्तमानाचेर आमी नियाल करून एक क्रिस्ती जिवीत एक खरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमी आयज सावन सुरवात करुया तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरवंडारा जेजूची कृपा आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.